किद्या खबर आसा, हंगा हजरांनी न्ही डॉक्टर आसा ते पोस्टमार्टम करता, आनी हे डॉक्टर आसा ते पळय हांगासर पोस्टमार्टम करता ते अनुभवी डॉक्टर आसा. आनी आतां आमकां रिपोर्ट असो मेळला, तो VCR पळय काडटा तो स म्हयने दवरल्या कारणान कितें जाता की रिपोर्ट वेवस्थीत मेळना, कोर्टान केस पेंडींग उरता, आनी अशें करून सगळेंच लेट जाता. तुमकां खबर आसा सिद्धिनायकाच्या केशी वेळार आमी तेजो VCR काडून दवरुना म्हणून बोवाळ घातलो, म्हणून आतां हे डॉक्टर कितें करता तुमकां खबर ना. प्रत्येकाचो VCR काडून दवरता, आनी प्रत्येकाचो VCR काडून दवरून सगळें कितें पॅक करपाचें आहा तेतुनूच VCR आणून सोरोपून मेलो VCR काडटा, हार्ट अटॅक जालो VCR काडटा, आनी कितें जालें एक्सिडेंट जावन मेलो VCR काडटा. कितें चलयलां? आनी तेंचें म्हाका एक बरें दिसता की प्रत्येक फावटी ते लोक न्ही, आतां समज एक एखाद्या भुरग्यान जीव दिलो न्ही, तेज्या बापायक जावं तेज्या आवयक तेंचे कडसून पयलीं हे घेतात, म्हणजे स्टेटमेंट घेतात, कितें आसलेले चेडूं, कितें बरें नासलेले चेडूं, कित्याक जीव दिले अशें तशें करून, आनी तेज्या उपरांत न्ही तो रिपोर्ट लायता. कळ्ळें न्ही? तेज्या उपरांत तो रिपोर्ट लायता. तर थोडे पुलीस आसा पळय तेंकां विचारता कितें रे तेंचें बॅकग्रावंड कितें. अरे म्हाका सांग, फॅमिलीचें बॅकग्रावंड बी कित्याक जाय? एखाद्या चेडवान आत्महत्या केली, ओके हांव मानतां आत्महत्या केली, पूण तेज्या पयलीं तेका वीक घातला काय ना पळया, तेका मागीर लटकयलां आसतलें, तेका तेज्या पयलीं मारलां काय ना तें पळया, तें पळयनासतना आत्महत्या केली म्हणून तुमी हँगींग म्हणटा आनी दिता तसो रिपोर्ट, अशें जावपाक जायना. आतां आमकां खरें म्हणजे जाल्यार मेन आसा तें कोर्टान पळय आसा, केशी आसता, खुबश्यो केशी पेंडींग उरता बिकॉज VCR आसा तो एका म्हयन्या भितर खरें म्हणजे जाल्यार तो क्लियर जावपाक जाय. स म्हयने देंवलो म्हणटकूच नॅगेटीव तेजो रिपोर्ट मेळटा, पॉझिटीव तेजो रिपोर्ट मेळना. ज्या रितीन आमी केस तयार करतात त्या केशी प्रमाणे ते VCR-चो रिपोर्ट मेळना, कित्याक ते लेट जाल्ले आसतात आनी ते दवरले कॅमिकलाच्या हितून दवरल्या कारणान तेजे ते सगळे प्रूफ पळय आसा ते सगळे डिलीट जावन गेल्ले आसा अशें म्हणू येता. आतां खरें म्हणून जाल्यार ह्या डॉक्टरांनी आमकां गोवर्मेंटाक सांगपाक जाय की हेंचे जे VCR हे लोक सगळ्यांचे काडून काडून आजकाल दवरूंक लागला, म्हणजे सरकाराक त्रास करूंक सोदतात, काय पब्लिकाक त्रास करूंक सोदता, काय लॅबोरेटरी आसा तेंकां त्रास करूंक सोदता, कोणाक त्रास करूंक सोदता कांय कळना. 2,500-3,000 रुपया पगार घेता हे डॉक्टर, आनी हांकां एका बॉडी पळयल्यार हांकां कळना की ह्या बॉडीक कितें जालां म्हणून. हे लोक पेरंट्साचे आयकून, पुलिसांचे आयकून हे लोक रिपोर्ट दवरता, प्रत्येकाचो आतां VCR काडून दवरपाक लागले. कितें चल्लां? आमचे रिक्वेस्ट आसा डिनांक सांगपाक, कित्याक सराक आमकां डॉक्टराक आमकां सांगीन दिसता डीन सराक की तुमी आमी हेज्या पयलीं तेंकां लॅटर दिल्लें, तेंचे लॅटराचें कांय उत्तर दिना. लॅटर केल्लें तुमी? हय, आमी न्ही डिनांक हेज्या पयलीं लॅटर केल्लें की हे डॉक्टर आसा ते वेवस्थीत काम करना, हेंचेर लक्ष दवरचें म्हणून केन्ना सिद्धिनायकाचे केशी वेळार. पूण डॉक्टरान आमकां तेजें कांय आन्सरूय दिवंक ना, आनी ना आमकां तेणें मेळपाकूय आफोंक ना. आमी तेजे सॅक्रेटरीक सुद्दां सांगलें आमकां मेळपाक जाय म्हणून. आमी कितें तरी एक सजेशन दिता जावं कोणाचे तरी, आमकां लोक येवन चार गोश्टी सांगता म्हणून आमकां ह्यो गजाली कळ्ळ्यो न्हू. पूण आमचे आतां तेंकां रिक्वेस्ट आसा की तुमी स्वता जावन तरी ते थंयसर लक्ष घालपाचें आनी लोकांक न्याय वेवस्थेत दिवंक जाय. पळय पुलीस एखादो फायल करता न्ही, आनी तो फायल करता तो वेगळे जाता, आनी हांगासरलो रिपोर्ट येयल्या पर्यंत ती केस चप्प करून भायर पडटा कांय ना म्हणून. म्हणजे पुलिसांनी इतली मेहनत करतात चार्जशीट करपाक, हांगा हे डॉक्टर झिरो करता. स म्हयने दवरप गरज ना VCR-चो, एका म्हयन्या भितर रिजल्ट जावपाक जाय आनी लोकांक न्याय मेळपाक जाय, हें आमचें म्हणणें आसा. थँक्यू.